खावपा येना आनी ये मार्केट आमकां दिता म्हण सगळे कार्ड करून दिले कित म्हण दिले वाटेर जरी कोण जरी बिजनेस केलो आमी तेंका उठयतात कोण तुय त्या आमगे मेन मुद्दो म्हळ्यार सांगपा म्हळ्यार गोंयकार जे आसा तेंका खंय विकपाचो रायट आसा अधिकार आसा कळ्ळें ना खंय आसो न्ही तो गोंयकार हांव सांगता तो गोंयकार हांव वळखता तेका गोंयकार हांव वळखता हांव गोंयकार तशें तेणें विकपा जाता तुमी बसा हांगा तुमी म्युनिसिपालिटी आपया पात्र तुगे सांग आमगे गोंयकारांक कळपाक जाय आमगे गोंयकारांक कळपाक जाय उलय उलय आता आमगे बरावले लोरी आसा तो वर्सा तो दोग जाण भुरगीं घेवन येता आमगे वर्स बंद दिसता तेंकाय आमचे काडाय न्हय कित्याक ते पोट भरपाकूच ती सारके हय आता खूंय पोट भरूं आता आंटी बरें तुगे उलयले मागे बी मातशें ऐकना आतां मुन्सिपालिटी चीट मारल्या आनी मुन्सिपालिटी इतले वर्सां ऐकना कित्याक आमगेलो भाडालीचो गोंयकार भाव आमगेलो केप्यां नुस्तें विकता तो सदांच येना तो टेंपररी केन्ना केन्ना येता म्हणटा हे लोकांक तेंकां हे बंद करपा आयला तेंकां लोक म्हणटा हे इश्यू कितें आमकां पूण अशें आमी रस्त्यार कितलोसो लोक बसता विकपाक तेंकां कोण कांय विचारना म्हणटकीर हे आमगेले हे गोंयकार भाव तेंकां ते आमी नुस्तीं मारपी तेंकां हे आमगे भायले आमगे लोक तेंकां त्रास करता विकपाक येतले नमस्कार गोंयकारांनो आज तुम्ही पळयला आसतलो हो जो इशू जाल्लो हांगा आमचो एक गांव भाव आसा तो नुस्तें हांगा विकपाक जाल्ले कडेच्यो भायल्यो कोण येयल्यो आनी तेंकां काडपाचे तेंच्यांनी काडून सायडीन दवरपाक लायले काडले काडून सायडीन दवरले पुजपाचे बंद केले म्हणटकीर तुम्ही पळया आमची नीज गोंयकाराची लायकी खंय दवरली ह्या लोकांनी म्हणल्यार भायले लोक येवन जावं रावन ते बिजनेस करूं शकता पण जेन्ना गोंयकार जेन्ना बिजनेस करता पळय आतां तुम्ही पळयले आसतले त्या व्हिडियोचेर कितल्योश्यो भासाभासी जाली आनीक हेजे फुडें आमचे गोंयकार जे आसा तुमी लक्ष दिवपाक जाय की जो आमचो गोंयकार फुडें सरता बिजनेस करपाक तेका अश्यो प्रोब्लेमां फेस करची पडटा पूण खंय तरी आमच्या गोंयकारांनीच उठून हांव एक दुसरी गोंयकारां सपोर्ट करपाक जाय देव बरें करूं.